एक आवय 9 म्हयने आपल्या भुरग्याक पोटान वाडयता. स्वताच्या जिवाचें रान करून आपल्या भुरग्याक व्हड करता. मागीर आगाशे वाठारान अशें कितें जालें? कशी एका ल्हान भुरग्याची बॉडी इतकी विल्लेवाट जावन मंडूर हांगासर पावली? आनी कित्याक तरी कोणूय ताचे पांय तोडून वेगळे उडयतलो? इतकी निर्दयीपणां कित्याक? ह्या सगळ्या प्रश्नांच्यो जापो आजून मेळच्यो आसा. जून 2020 अशीच एका म्हयन्या परस ल्हान भुरग्याची बॉडी शिरीगांव बिचार व्हांवून आयिल्ली. मात 4 वर्सां जालीं तरी आजून मेरेन ताच्या बद्दल कांयच म्हायती वा पुरावे पुलिसांक सापडूंक ना. काल परत एक अशीच घटना समोर आयल्या. ह्यो दोनूय घटना समान आसा आनी मुखेल म्हणल्यार आगाशे वाठारानूच घडिल्ल्यो आसा. पुलीस हाचेर तपास करपा सांडून म्हणटा नॉट अ सिरियस केस. मागीर लोकांनी अपेक्षा तरी कोणा कडल्यान करपाची? ह्या खातीर ज्या पुलीस अधिकाऱ्यान हें स्टेटमेंट केलां ताका निलंबीत करचो अशी मागणी काँग्रेसाचे आदले अध्यक्ष गिरीश चोडणकर हांणी केला. नमस्कार आणि योगकार. आम्ही आसा आता मांदूर हे मांदूर म्हणजे आमचे सांत आंद्रे कॉन्स्टिट्युएन्सीन आणि हांगासर आमी आयला. काल हांगासर एक न्यूज आयली की एक धाकटे भुरग्याची बॉडी सापडल्या म्हणून आणि त्या बॉडीचे दोनूच पांय आशिल्ले आणि आमी त्याच स्पॉटार आसा. आमी तुमकां दाखोवंक शकता. तुमी हे पळया, एक वो स्पॉटार एक तेजो ते न्यूबॉर्न बेबीचो पांय हांगासर आशिल्लो आणि दुसरो पांय हे सायडीक आशिल्लो. सो पुलिसान काल 7:30 हेचेर इन्व्हेस्टिगेशनाची तयारी केली. पुलिसांक कळ्ळे उपरांत पुलीस हांगा येयले आणि इन्व्हेस्टिगेशन तयारी केली इन्व्हेस्टिगेशनाची. आणि आज सकाळी पर्सनली क्रायम ब्रांचचे क्रायमाचे SP आणि बाकीचे पुलीस PI पुलीस हे सगळे हांगा हे स्पॉटार येयल्ले. काल रातची आमकां न्यूज गावली की न्यू बॉर्न बेबीचे 2 पांय हांगा ह्या स्पॉटार गावले म्हणून. आनी तेन्नाच रोखडोच जो लोकल आमचो PI आसा तो PI हांगा येयलो. बाकीची तेंची एंटायर टीम जी आसली ती हांगा येयली आनी तेंच्यांनी सर्च ऑपरेशन केलें आनी खूब बाकीचे एरियान म्हटल्यार फक्त पांय गावले म्हणून बाकीची जी एरिया आसा थंय आनीक कितें मेळटलें काय म्हणून सर्च ऑपरेशन केलें पण तांकां कांयच मेळिल्लें ना. हे दोनूय जे स्पॉटार गावले ते मागीर काडून तेंच्यांनी आतां सद्याक मॉर्चरीन दवरून तेजी पोस्टमॉर्टम जातलें. आनी आयज सकाळची एंटायर टीम जी क्रायम ब्रांचाची आनी बाकीची जी टीम आसा ती हांगा येयल्ली परत सर्च ऑपरेशन करपाक. आयजूय तांकां व्हडलेशें कांय गावूंक ना. सो एग्जॅक्टली सिच्युएशन कितें म्हणजे खंयच्यान येयला कितें येयला तें आजून पर्यंत तरी आमकां एग्जॅक्ट कळोंक ना. पण हांव उलयल्लो आसा PI कडेन आनी बाकीची जी टीम आसा तेंचे कडेन उलयल्लो आसा की बेगानचे बेगान हेजेर इन्व्हेस्टिगेशन सारकी जावची आनी एका खंय कोणाचो एग्जॅक्टली हें कोणाचें हें आसा म्हणजे न्यू बॉर्न बेबीचो कोणाचो आसा तो इन्व्हेस्टिगेशन करून काडचो म्हणून. 7:30 सुमार आमचे पंच मेंबर आसा फ्रांसिस्को, ताका कॉल येयलो हांगसरल्या एक लेडीचेचो लोकलाचो की 2 पांय दिसल्याक म्हणून. सो ताणें रोखडोच म्हाका फोन केलो. सो म्हाका फोन केलो प्लस पुलिसांकूय फोन केलो ताणें. सो आमी सगळे वांगडा येयले हांगसर येयले पळयता 2 पांय आसले हांगसर. सो पुलिसांनी सगळ्याक सर्च केलें कितें खंय जाता काय म्हणून. तरी तांकां एक लोकलान एक इन्फॉर्मेशन दिली की तांकां अर्दच बॉडी पयलो आशिल्लो म्हणून. सकाळी फुडें तांकां दिसलेली म्हणून ती बॉडी. सो अर्दीच बॉडी आशिल्ली म्हणून. सो तो बॉय म्हणून कळटालो. सो ते सांजची इन्फॉर्म केली 7:30 इन्फॉर्म केली तेन्ना कळ्ळें. पूण तेन्ना पळयलें तेन्ना फकत 2च पांय आशिल्ले हांगसर. सो मे बी हांवें फोटो पळयल्लो त्या हिसपान तो कुत्रोय आशिल्लो उबो. सो मे बी ताका कुत्र्यांनी हें कितें हें केलां आसतलें. आनी सामकी व्हेरी दुख्खाची गजाल आसा की एकटो धाकटो भुरगो ताका 2च पांय गावतात. तेजी कितें हालत जाली आसतली ताका खबर आसतली आनी कोणाक हांकां कशी काळी जाता तें म्हाकाय कांय कळना. सो हांव पुलिसां कडेन मागता तेंच्यांनी जाता तितले बेगीन हेजें इन्व्हेस्टिगेट करपाचें आनी म्हाका खबर आसा विश्वास आसा पुलीस हेजें इन्व्हेस्टिगेशन करतले. सो हांव पुलिसां कडेन हेंवूय मागता की खंयची कितें जावपाक शकता आनी आमची टेनंट व्हेरिफिकेशन आमी ऑलरेडी आमी तांकां रिक्वेस्ट केल्ली आसा. सो टेनंट व्हेरिफिकेशनूय हांगा जावं जाय कित्याक कोण ते कांय सांगूंक शकपाना आमी. ओके. फॉरेन्सीक बी येयल्लें कितें? फॉरेन्सीक आयज सकाळीं फॉरेन्सीक येयल्ले डॉग स्क्वॉड आशिल्ले तेंच्यांनी हांगा इन्व्हेस्टिगेशन केल्लें आसा की पळय ती एरिया हें गावला. सो पुलिसांची फूल टीम आशिल्ली आयज हांगसर. तेंच्यांनी बरे भशेन इन्व्हेस्टिगेशन केल्लें आसा आयज. सो हेजो हांव रिजल्ट हांव मागता. म्हाका दिसता हेजो आमकां बेग्यानचे बेगीन आमकां लोकल्सां आमकां सरपंचाक म्हाका हें कळटलो म्हणून हेंचे रिजल्ट कळटलो म्हणून.